रवींद्र भवन वास्को डेप्युटी कलेक्टर मामलेदार हे सगळे ऑफिस हांगा सध्या बरो नेटान काम चालू आहा. कसले काम चालू आसा की लोकांचे एस आय आर घालपाक आनी हांगा जायते लोकांचे प्रॉब्लेम आसा पळय. पळोवया कितें प्रॉब्लेम. मॅडम आता हे SIR चालू आसा आणि खुबशे मामलेदाराचे स्टाफ ते तितून SIRान बिजी आसा. सो त्याच्या खातीर वास्को जे लोकांक खंय तरी RC जावं इन्कम सर्टिफिकेट हे टायमार मेळना आनी तेंची कामां पेंडींग आसा. हेच्या बद्दल तूं कितें सांगू शकता? पळय कितें आसा न्ही, आतां म्हाकाय अशी जायत्यो कंप्लेनी येयल्यो की लोकांचे हे हांगासर धड एक मामलेदार मेळना. लोकांक हांगा टायमार आपयले वयता. इलेक्शन रोलाचेर नांव आसा ना तेन्ना ताकाच लागून आमी आज वास्कोचे मामलेदार जे आसा तेंची आमी भेट घेतली आनी तांकां आमी विचारलें जाल्यार ते सांगता कितें जेंकां रेजिडेंट सर्टिफिकेट दिवपाक जाय त्या प्रमाणे तेंच्यांनी जर पेपर हांगा घातले जाय आमी थोड्या वेळान तेंचे म्हणजे सकाळच्या वेळेक मागीरचे आमी तेंचें काम करून तांकां टायम टू टायम आमी दिता म्हणटा. पूण लोकांची कंप्लेन आसा की आमकां रेजिडेंट सर्टिफिकेट मेळना. मागीर आमकां जायते आनी कामां आसता मामलेदारा कडेन तें आमकां मेळना. असलें सगळें जाता. आज कितें आसा कित्याक वोट चोरी म्हणून जो बोवाळ जाल्लो आसलेलो त्या वोट चोरीक लागून अशें दिसून येयला की सगळे जागृत जाले काय कशें. पूण हेतून आमकां दिसता आनी आमकां अशें बी कळयलें की खुबश्या आमदारांनी आमी हेच्या पयलीं सांगलेलें आहा खुबश्या आमदारांनी आपली जी हे वोटींग आसा न्ही आपले म्हणजे 4,000 5,000 आपले वोटींग बँक अशें करून दवरलेल्या फक्त आधार कार्डाचेर हेजेर तेंची नांवां घातलेली. आज आमी मामलेदाराक जर विचारलें मामलेदार आमकां सांगता आमी सांगलें 2000 जेची नांवां आसा तेका तुमी एड करता तेजें मेळटा म्हणून आनी जेंची 2000 आसा मागीर आसा तांकां तुमी सगळे पेपर हाडूंक लायता. कित्याक तशे पेपर तुमी कित्याक हाडूंक लायता? खरें म्हणलें जाल्यार अशे पेपर हाडूंक लावप कारण ऑलरेडी तेंच्या रोलार नांव आसलेलें न्हू. तुमकां तांकां आतां पळय तांकां परत ह्या पेपर हाड त्या पेपर हाड अशें करून लोकांचे आतां नोटीशी धाडून ते हाडल्या. डबल काम करपाचें हें केलां. ह्या थोड्यांक दुसऱ्या पार्टीक जर वोटींग करता जाय तांकां काबार करपाचें अशें सरकाराचें कितें तरी हें आसूंक शकता धोरण. आनी तिसरे गजाली एक आसा की लोकांक आपल्याक जाय त्या लोकांक घालपाचें अशें बी आसूंक शकता. बाकीच्या लोकांक आपले वोटींग आहा तांकां दवरपाचें आनी बाकीच्यांक डिलीट करपाचें. खुबशे वोटींग हेतून कमी जातले कित्याक थोडे लोक आमचे भायर गेल्ले भायर आसता ते लोक प्रेजेंट ते बिजी असल्या कारणान लोकांक RC इन्कम ही सर्टिफिकेट येवं मेळना टायमार आनी तेंची खंय तरी कामां उरता. सो हेच्या बद्दल तूं कितें सांगू? पळय जायते जाणांचे मामलेदाराच्या ऑफिसान न्हू आतां SIRाचें काम चालू आसा आमी पळयलां. जो तो आहा ते इलेक्शन रोलाचेर नांव घालपाक बिजी आहा म्हणून. पूण कितें आसा खबर आहा लोकांक रेजिडेंट सर्टिफिकेटाची गरज आसता. कोणाक एडमिशनाची गरज आसता. केन्ना हॉस्पिटलान सुद्दां म्हणटा तूं थंय रावता मरे रेजिडेंट सर्टिफिकेट हाड तरच तुका मेडिकल क्लेम मेळटलो. चेडवाचें लगीन आसा मरे तूं रेजिडेंट काड तुका हांगासर म्हणजे अश्यो बऱ्यो बारीक गजाली आसा ते मामलेदाराच्या कामा शिवाय जायना. तो खरें म्हणून जाल्यार सगळेच जाण SIR जाले जाल्यार लोकांची ती धांदळ जाता. आतां मामलेदार सांगता आपूण तो हेल्प करता म्हणून. आतां खरें खोटें लोक सांगता आमकां हांगासर आमकां धड कांयच मेळना आनी म्हणूनच आज हांव हांगा येयल्लें विचारपाक. मामलेदार सांगता म्हाका दिता करता पूण लोकांक हांगा मेळना. कित्याक तुमी जर सगळेच जर रोलाच्या फाटल्यान नांव बरोवपाक रोल जर करेक्ट करता आनी ह्या म्हयन्याच्या निमाणे पर्यंत तें काम आसा तें मागीर म्हणजे आनी थोड्यांचें लग्न आसा भायरसून भुरगो कोण तरी आतां लग्नाक जावन म्हणून तो येता ताका रेजिडेंट सर्टिफिकेट घेवंक जाय ताबडतोब घेवंक जाय आनी ताबडतोब ताका दोनी सायन मारून ताका परत लग्न जावन ताका भायर वचूंक जाय आनी ताका एकाच म्हयन्याची लीव आसा जाल्यार ताणें करचें कितें? तेंची SIR पळोवप वचपाचें म्हणजे ताका रेजिडेंट करपाक मेळना हें रहिशील करूंक मेळना. असले सगळे धांदळ जाल्ली आसा. खुबश्यो गजाली आसा जे सद्या लोकांक मेळना SIRाच्या नांवान. मॅडम खंय तरी जेन्ना ते लोक हांगा विचारूंक येता लास्ट मंथ ते अप्लाय करता आनी जेन्ना ते दुसऱ्या म्हयन्यान विचारूंक येता तेन्ना ते लोक हांगासले म्हणटा की आमी तुमच्या फाटल्यान धांवपाचे काय आमी SIR पळोवपाचे अशें. हेच तर चल्लां की खरें म्हणून जाल्यार न्हू जे लोक SIRाचें काम करता तांकां वेगळे दवरूंक जाय आसले आनी रेजिडेंट सर्टिफिकेट हे पळय आसा तेंचें काम तांकां जे लोक करताले तलाटी बिलाटी तांकां ते हें सगळें घालून दिवपाक जाय आसलें. सगळेंच काम तेंचें जर सोंपलें जाल्यार म्हणून ते लोकांक थोड्यांक मेळटा थोड्यांक मेळना अशें जाल्लें आसा. कित्याक पळय लोकांचो रोशूय आसा
मामलेदार हांगा कितें करतलो कितें करचो ना तें बी आसा. थोड्यांक काम करपाक नाका. कितें काम करता? आमदाराची चमचेपणान थोड्यांक करपाचें आसता. वचून तेच्या ऑफिसान सर आमी इतलीं नांवां घातलीं तुज्या, सर आमी तितलीं नांवां घातलीं. ही पॉलिसी करपाकूय हे लोक धांवता. कित्याक थोड्यांक ट्रान्सफर जावपाक नाका, हांगासरले हांगाच रावपाचें आसा. म्हणजे सगळ्या कडसून मरे रोश हो हेवटेनूय आसा आनी तेवटेनूय आसा. म्हणून म्हटलां तुका हांवें कभी खुशी कभी गम. मॅडम आनी एक म्हणल्यार जे आतां स्टुडंट्सांचे खंय तरी एडमिशन्स जातले आनी तांकांय खंय तरी RC ही व्हेरी इम्पॉर्टंट डॉक्युमेंट, सो तेंचेर खंय तरी इम्पॅक्ट येवप पडचो ना दिसता. स्टुडंटाचें एडमिशन म्हटल्यार जाल्यार सद्या तरी गरज कळ्ळें तुका न्ही. आमचे मार्चा पासून अशें आसा की खंय तरी दुसरे कडेन हें करूंक जाय जाल्यार ती रेजिडेंट सर्टिफिकेट जाय. पण आतां मामलेदारान सांगल्या प्रमाणे की ह्या म्हयन्याचे निमाणे पर्यंत आमी काम करतले. मागीर ते जैसे ते सगळें आसूंक शकता. पण मेळत ना जाल्यार प्रत्यक्षान मामलेदाराक मेळोन हें सगळें करून घेवपाची गरज आसा. कित्याक प्रत्येक जाण एक दुसऱ्याक हेल्प वो करपाकूच जाय न्ही, नाजाल्यार कशें जाता. करचें ना मागीर त्या लोकांनी कितें करपाचें. आतां मामलेदारान सांगलां म्हाका की तेंच्यांनी येवन मागीर आपल्याक जाय जाल्यार तेंच्यांनी एड करपाक जाता आपलें नांव बी. आनी थोड्यांचे आमी पळयलें हे बिराड सोडून दुसऱ्या बिराडाक गेले जाल्यार ती NOC दिना घरमालक. आमच्या घरा कडेन हे इलेक्शन रोलार नांव नाका, ताका थोडे लोक बेश्टयता बी. आगे तूं तुजें नांव तुजी NOC दी, तुजें सगळें हें दी, तुज्या घराचो हावस टॅक्स बी कॉपी दी, तूं थंय रावना जाल्यार तुजें फाल्यां घर खाल्लें जाल्यार हो एक तांकां दुबाव जाता. आनी अशाक लागून थोडे लोक आपली NOC दिना, आपले लायटीचे बी उदकाचे बी दिना, अशेंय करून लोकांक मार वयता. पण ज्या लोकांची खरी नांवां आसा त्या एड्रेसा प्रमाणे जर त्यानं सेपरेट जाता जाय, घरवाल्याची NOCची कित्याक गरज आसा. तो हांगा रावता, काम आसा, बँकेचे बूक तेजे कडेन आहा, पासपोर्ट तेजे कडेन आसा, आधार कार्ड तेजो हांगासर आहा, तिच्या भुरग्यांची बर्थ सर्टिफिकेट आसा ना, जाल्यार ती घरमालकाची NOC कित्याक जाय. म्हजें म्हणणें अशें आहा की म्हजेंच न्ही, खुबशे लोक अशें म्हणटा घरमालकाची कितें जाय. म्हाज्यान फाल्यां दुसरे कडेन खंय वचूंक जाता. म्हाजी भुरगीं हांगा जल्माक येयलीं न्हू, जी भुरगीं म्हाजी हांगा जल्माक येयली ती म्हाका म्हाजी हांगा आसा तो प्रूफ जालो. आनी प्रूफ कितें उरलां. 9 म्हयने ती बायल हांगा आसा, भुरग्याक हांगा जल्म दिता, ती भुरगीं मागीर शिकोंक वयता जाल्यार ती घरमालकाची NOC कितें जाय. तिचें घरूय खावपाक नाका आनी कितें नाका. तें करून सरकारान हें करचें न्हू अशें थोड्यांचें म्हणणें आसा. आनी तशें आसत जाल्यार न्ही बरें आहा की सगळेच पेपर जाय जाल्यार हे अशें बारीक बारीक हें गुंतवणूक करून आनी मागीर तुका खबर आहा आमदाराचे थोडे चमचे आहा पळय, सर हो अमक्या वांगडा भोंवतालो, मागीर ते हांगा फोन करून सांगता अमक्याचें नांव येयलें जाल्यार भायर मारा. अशेंय बी चल्लां. अशें लोकांचें म्हणणें आसा की आमदारांक जाय आपल्याक कोण सपोर्ट करता तेंची नांवां दवरपाची, बाकीच्यांची काडून भायर मारची. असलें चल्लां नाटक अशें आमकां दिसता. पूण मामलेदार म्हाका सांगता आपली हो वास्कोचो मामलेदार, थोडे दुसरो जॉयंट मामलेदार आसा तो दाबोलीचे पळयता म्हणून. दाबोली तेंच चल्लां. लोकांक हुकूमशाही, गुंडागरी, कित्याक आपल्याक जाय ती 5-6 हजार नांवां घातलेलीं आहा आनी एक 4 हजार कशी पडली जाल्यार आपण जिखलो न्हू, आनी 7 फावटी जिखलो, 10 फावटी जिखलो अशें म्हणून मागीर झेत मारपाचें. हें सगळें हुकूमशाहीचें काम मातशें चलता अशें दिसता. जावं सगळ्या लोकांचें म्हज्या म्हणण्या प्रमाणे म्हणजे अगर सगळे जर बर्थ सर्टिफिकेट, आधार कार्ड हे सगळें आसा, घरमालकाची आनी NOC घेवपाची गरज आसूंक जायना. सगळे जे लोक खरेंच गोंयांत रावता आनी तेंची डुप्लिकेट दुसरे तेंच्या गांवांत आसा काय ना तेंय पळोवपाची गरज आसा. ना अशें न्ही. थोडे बहुत कभी खुशी कभी गम म्हणटा पळय न्हू तशें थोड्या लोकांक जाल्लें आसा. लोक जॉबाक भायरूय गेल्ले आसा, थोडे हॉस्पिटलान आसा म्हणजे बरें नासलेले, थोड्यांक खबरूय ना कितें आसा म्हणून. ते घरान दारार जर दिश्टी पडोंक ना, घरान दार जर बंद आसा जाल्यार तो BLO पळय आसा तो आपूण 2 फावटी गेलो दिश्टीच पडोंक ना, तो शेजाऱ्यांक विचूंक वचना कित्याक ताका आनीक कामां आसता न्हू. तशेंय जावंक शकता. अश्यो खुबश्यो गजाली आसा जे हे आतां इलेक्शन रोलाचेर नांव बरोवपाचें आसा तेंचेर अशें चल्लेलें.